हे सगळे हांव वयर काडटलो. आजी प्रॉपर्टी डीलर जाल्या म्हणटा. हय सारकें. हे बोबो करता आनी फाटल्यान तितून आनी एकलो मनीस आहा तेंचे मागीर सेटींग करपाक. सगळे सेटिंग आनी डिलिंग आनी सगळें अशेंच आहा. फुडें गमते ना लोकांक. ही पार्टी न्हू, ही पार्टी उरपाची ना. ही पार्टी तेंचे तेच लोक तेंकांच उडयतले. तेंचेच लोक. आमी कांय करपाची गरज ना. ते एक्सपोज जातले. तुमी एक्सपोज करतले ते एक्सपोज जातले आनी म्हाजे सायडीच्यान हांव एक्सपोज करतलो. कित्याक विथ एविडन्स हांव उलयतलो. सो आतां हेंका फंडींग कोणाचो असो तुमी म्हणटा. आहा हांव ते टायम हितूच काडटा बाय कोणें केलो तो फंडींग कोण कोता दितले करपाक. ओके थँक्यू. आनी हे पळय न्हू हिंगा पॉलिटीक जालेली आहा. ते आमचे इनोसेंट लोकांक हे थिंगासर हें करता नाडटा कमलें न्हू. आनी कितें जालां हेंकां कोणी फायनान्स मनीस दिवपी हांव जाणा कोण तो. आनी ते म्हाजेर एगेन्स्ट आहा पॉलिटिकली. पयले सद्या तो अजय म्हणटा तो गेले पाट इलेक्शनाक भरलेलो तो येयलो चवथो. आनी हे पाट पासून जिल्लाक थिंगासर पळय इलेक्शन जालां तेन्ना तेज्या वाड्यार ताका लीड पासून ना. तेज्या वाड्यार ताका लीड ना. कमलें न्हू. तुम्ही पयलीं सांगले लोकां बरोबर आसतले म्हणून. बट मागीर पयल्या फावटी तुमकां उलोव मारलेलो तेंच्यांनी की आमचो आमदार आमच्या वांगडा रावचो म्हणून. कितें आसता जेन्ना तूं गाय मारतलो कितें म्हणटलो तूं कसो वयतलो. ना पयल्या फावटी तेंच्यांनी कांय पयले पार्टीत न्हू जेन्ना असेंब्लीन उलयलोलो कमलें न्हू लोक आहा थिंगा म्हणून रोखडेच हेणी उलयलो आसतना हेंकां हांव थिंगा नाकारलो. ताका लागून हेणी हे सगळे मुद्दम केला आनी आतां थिंगा येताना लोकांक घेवन येता प्रोटेस्ट करता कितें बॉम्ब मारता. आतां तुमी लोकां बरोबर आसतले काय युनिटी बरोबर आसतले युनिटी मॉला बरोबर. आतां सीएमान ऑलरेडी सांगलेलें आहा आनी कोर्टान हांव गेला कोर्टान गेले ते हो पळय आतां प्रोजेक्ट येता हो सेंट्रल प्रोजेक्ट नरेंद्र मोदीजीचो प्रोजेक्ट कमलें न्हू. आनी सेंट्रलाचे तिंकाणी परमिशन आहा सगळें आहा कमलें न्हू. आतां कितें आहा ते कोर्टान गेलेले आहा कोर्टानल्यान कितें जावन पूण असले तरेचे प्रोजेक्ट गांवांत येवपाक जाय अशें म्हणटा. पळय कितें आसता न्हू लोकांक जाय ते जावन लोकांक जाय पळय ते जावं. म्हाका तशें कांय ना कमलें न्हू. ते प्रोजेक्ट बरे हो कितें पळय ते एकूच कितें जालां हो प्रोजेक्ट हाडच्या आदीं न्हू मातशें लोकांक सांगपाक हेणी चुकयलां. म्हणजे लोकांक कितें प्रोजेक्ट कसलो प्रोजेक्ट कसो फायदो जातलो कितें जाता तें लोकांक सांगूंक जाय. म्हाकाय ती पयलीं खबर नासली. आतां सांगता तेन्ना मागीर गमता कितें लोकांक कसो बेनिफीट जातलो कितें जातलो तें गमता. म्हणजे गव्हर्मेंटान चुकयलें म्हणटा तुमी लोकांक सांगपाक म्हणजे कितें जाता न्हू कितें आसता जेन्ना कसलो प्रोजेक्ट येताना गमूंक जाय लोकांक सांगूंक जाय तेंकां भितर अंडरस्टँडींग करूंक जाय बाबा कशें कितें जातलें मग सांगून मागीर तें करूंक जाता. सीएम म्हणटा लोकांक जाय ते आपूण करता. हे जे लोक येले सगळे एसटी समाज तुमी पळय कोण मायग्रंट कोण सगळे गोंयकार तुमकां दिसता सीएमान हिंकां फुडल्यान आपोवपाचें आनी तिंगा एक्सप्लेन करपाचें. कितें आसता तें सीएमान ऑलरेडी सांगलेलें आहा तेंकां आमच्या फुड्यान यो. आतां हे कितें आहा हे आरजी पार्टी मातशें एक हे वायलन्स यूज करता कमलें अशें उलोवपाक कितें उतरां म्हणटा सीएमाक हें करता उजो घालता स्टॅच्यूआंक उजो घालता असलें करता आनी मागीर तूं कोण वयतलो हेंच्या फुड्यान. आरजी पार्टी इनवॉल्व आसा म्हणून हे सगळे पळय हेतून आरजी पार्टी इनवॉल्व आहा आनी तेंच्या फाटल्यान फायनान्सर आहा. ताका लागून तुमकां तेंचे कडेन उलोवपाचें तूं ना. सांग आतां हिंगा भाटये तोय आहा भाटये तोयाच्यान बोंगले आहा 30 मिटराक कमलें न्हू. मागीर हिंगा आहा आमच्या पिलार एक तोय आहा पळय हिंगा पिलार एका आमचे ते हेरिटेज हॉला कडेन ते हेज्याकीन 2 पाट व्हडले आहा थिंगासर केदे प्रोजेक्ट येता आमचे बोंडोचे तोय 10 पाट व्हडले ह्या तोयाच्या आगीन 10 पाट व्हडले. आतां आमचे तुवें पयलां युनिवर्सिटीचे वॉल बॉय आहा ती बफर झोनाक ते कोण आहा. मागीर आमचे श्यामा प्रसाद आहा ते बफर झोनाच्या अबावट 100 मिटराक आहा. आनी थिंगासर कितें कितें फोडी वा चलताली तेन्ना खंय आहले ते गमता. हेंकां जाय न्हू हेंकां एक काबार जालेलें नाका. हेंकां जाय हें चालू दवरपाक आनी पॉलिटिकली हेंकां ते म्हणटा 4 मिटर फोडल्यार उदक जाता म्हणटा थिंगा. पळय आतां हें पळोवपाचें कोणाचें काम. आतां वेटलँड ऑथॉरिटी आहा डिपार्टमेंटाची कामां आहा तेंकां करूं दी. कोणें ना म्हणूंक ना डिपार्टमेंटान तर नाका म्हटल्यार नाका करूं. सो तुमचो आतां फायनल स्टँड कितें तुमचो फायनल स्टँड कितें. म्हाजो फायनल आतां हे कोर्टान गेलेले आहा कमलें न्हू. कोर्टाचेर म्हाज्यान कितें उलोवंक जायना. आतां सद्याक हांव कितें उलयलो जाल्यार सबज्युडीस जातली ताका लागून हांव तेजेर चड उलोवंक वचना कमलें न्हू. आतां कोर्टाचें डिसिजन कितें आसा तें जावं दी. आतां 2027 इलेक्शन येता हो तुमकां इफेक्ट जावचो ना तुमी दिसतना. पळय आतां इफेक्ट जातलो आनी जावचो ना. आतां हांव तो कितें सांगता सगळे लोकां कडेन आहा लोकां कडेन आहा. तुवें पयलां आतां ह्या इलेक्शन आतां फाटीं जालेलें पयलां तुवें कशें कितें जाता तें लोकां कडेन आहा सगळें. बट आतां चिंबोलकर एक सायड उरली युनिटी मॉल एक सायड आनी तुमी एक सायड उरले. ना तशें कांय ना. म्हाका खूब जाणांनी अशें फोन मारलेले आहा
खुबशे लोक थिंगासर न्हू तेय लोक जाणा हे बेश्टेच बॉम्ब मारता म्हणून तांकां खबर आहा तेंच्या लोकांनी म्हाका किल्ल्याने फोन मारला आनी म्हाजे जाले ओगी हिंगासर पडून जाले येयले ते थोडे पयशे हाडलेले नावशेचे आनी खंयचे खंयचे हाडलेले थोडी बायलां तेंची येयलेली म्हाका खबर आहा त्या लोकांनी म्हाका फोन मारून सांगला बाबा अशें अशें थोड्या लोकांक थिंगासर तेंच्या मदें पडलेलेच ना हे जाणा पॉलिटीक करता पूण तुमी आजुनूय उलोवपा रेडी आहा त्या लोकां कडेन जर ते तुमचे कडेन येता पळय अशें आतां ग्रुपान येयले तुमी सांगा म्हाका अशें तर ग्रुपान येयले बोट घेवन येयले आनी बोव मारले कितें कितें उतरां म्हणली गाय मारूंक लागले गमले तूं उलोवंक शकता हांवें तें सांगलें उलोवपाक रेडी आहा तुमी 5 जाण यो ते म्हणटले की तुम्ही भायर या पुलीस प्रोटेक्शन घेया आनी आमचे समोर समोर उलया ना ते तशें म्हाका खबर आहा ते कितें करपा जाय ते तसले आमी जाणा तसले आमी पयला तुमकां दिसतालें ते एग्रेसीव जातले म्हणून तुमी हय 100% ते तसले जाले तेंच्या मनांच आहा ते तेंकां जाय फकत मिडिया आनी व्हिडिओ काडून मागीर ते घालपाचे कमले व्हडली व्हडली तेंची कामां आनी सीएमान काय बरें सांगलां आपणा कडेन उलया म्हणून कमल्या न्हू उलया पळय तुमी कितें आहा पूण परत तुमी सीएमा कडेन बीन कितें उलोवप बीन करतले सीएमा कडेन आमी उलयतलेच सीएमा कडेन विशय उलयतले काडटलो पळय आतां सीएमा कडेन उलयतलो एसेंब्लीन पासून काडटलो जाल्यार कितें जाता जेन्ना कोर्टान आसता न्हू पळय कोर्टाक आमी रिस्पेक्ट दिता आतां तूं सांग आतां हेंकां तर आतां व्हडलें एजिटेशन करपाचें आसल्यार कोर्टान कित्याक गेले जेन्ना कोर्टान केस आहा आनी तुमी भायल्यान एजिटेशन करता म्हणजे हेजो मिनींग कितें म्हणजे तुमकां कोर्टाचें पडलेलें ना कोर्टाक हिंकां रिस्पेक्ट ना हां सबज्युडिस मॅटर आनी तुमकां एके सायडीन मोर्चाय जाय एके सायडीन कोर्टांतल्यानय जाय कशें आहा म्हणजे तुमी कोर्टाचेर प्रेशर घालूंक सोदताले तशें जाता न्हू पूण पळय आमी एक मात हांव सांगूंक सोदतां तोयाक हांव केन्नाच कितें जावंक दिवचो ना सीएमान सांगलां तेच भाशेन तोयाक म्हाका तोयाचेर पडला हेंच्याकीन चड आनी तेंच्या लोकांकी खबर आहा कोणे तोयाक लागून आमी कितेंय करी कोणे मात एक्स्ट्रा अशें पॉलिटीक आनी कोणाचे पोवयो हाडलेली आहा आनी लोकांक इनोसेंट लोकांक हिंकां खबर ना बायलांक थोड्यांक खबर ना हे कितें खंयची नाटकां खंय चल्ल्यात हेंचें फंडींग चल्लेलें आनी हांव एक सगळें भायर काडटलो हेंचे जागे हे आजीचे उंचर जागे आतां पळय ते पयले फाटल्याच्यान एसेंब्लीन उलयताले ओपोज करताले आतां तोंडां बंद पडलेली आहा कांयच उलयना लाखांनी जमीन हे सगळें हांव वयर काडटलो आरजी प्रॉपर्टी डिलर जाल्या म्हणटा हय सारकें एक हे बोबो करता आनी फाटल्यान तेंचो आनी एकलो मनीस आहा तेंचे मागीर सेटींग करपाक सगळे सेटिंग आनी डिलिंग आनी सगळें आरजी अशेंच आहा फुडें गमतलें लोकांक ही पार्टी न्हू ही पार्टी उरपाची ना ही पार्टी तेंचे तेच लोक तेंकांच फुडयतले तेंचेच लोक आमी कांय करपाची गरज ना तेंचे ते एक्सपोज जातले तुमी एक्सपोज करतले ते एक्सपोज जातले आनी म्हाजे सायडीच्यान हांव एक्सपोज करतलो कित्याक विथ एविडन्स हांव उलयतलो कोण आरजी सो आतां हेंकां फंडींग कोणाचो आहा असो तुमी म्हणटा आहा हांव ते टायम येतूच काडटा भायर कोणें केलो तो फंडींग कोण स्वता दितले करपाक ओके थँक्स येस थँक्यू जेन्ना उलयता तो म्हणपाक लागलो की आरजी पक्ष जो आसा हो मेन पक्ष आसा हेका विरोध करपाक आरजी पक्षाचो फुडारी अजय खोलकर जो आसा तो थंय आसा आनी तो थंय बोवाळ घालता आवाज करता म्हणून आतां हेजें इतलेंच कळटा की ह्या बीजेपी सरकाराक रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा हो विरोध करपाक तीव्रपणे आनी फुडें रावता आनी सदांच गांवाक लागून आयज तो आरजी म्हणून तो आपणाचो गांवचो म्हणल्यार गांवान जो विशय जाला म्हणून आयज अजय खोलकर जावं बाकीचे सगळे रेव्होल्युशनरीज थंय उबे रावल्ले आसा थंय बसलेले आसा आनी प्रत्येक गांवान अशें जेन्ना घडटा तेन्ना आमचे रेव्होल्युशनरीज आपलो गांव राखपाक लागून आपलो गांव फुडल्या पिळगेक दवरपाक लागून थंय वयता आनी गांवचो सपोर्ट आनी गांवचो आदार म्हणून एक झूज झगडटा इतले दीस ते सॅक्रिफायस करून आसा थंय इतले दीस ते आपणाचो गांव कसो वाचोवपाचो हें चिंतीत आसा पण थंय हो म्हणटा गांवच्या लोकांनी आमच्या फुड्यान येवपाक जाय आयज हीच हुकुमशाही हांव जेन्ना परत म्हणटालो की हुकुमशाही ही बीजेपी सरकाराच्या अंतर्गत चल्ल्या ही ती हुकुमशाही जेन्ना कितलेशे राजा महाराजा अशे येवन वयताले तेन्ना अशेंच करताले की लोकांनी आपणाच्या दारान येवपाक जाय लोकांनी आपणाच्या घरान येवपाक जाय आनी जेन्ना लोक घरान येता तेन्ना तांकां दारां बंद करता आनी दारांच्या भायर दवरता आनी पुलीस फोर्स धरता आनी तांकां भायर धांवयता हो रुदल्फ फेर्नांडीस जो सांताक्रूजचो आमदार जाल्लो आसा जो काँग्रेसाचेर निवडून येयलो तेणेन सगळे धार्मीक जावं तो फुलांचो खुरीस आसूं जावं ते महालक्ष्मीच्या देवळान वचून देवीचो आसूं जावं दर्गाचो आसूं ह्या सगळ्यांचो शपथ घेवन आपूण केन्नाच पक्ष सोडची ना आनी दुसरे सायडीन वयची ना अशें शपथ घेतलेलो प्रॉमीस घेतलेली
आनी तोच शपथ हेणें तोडून बेबो कसो उडी मारून हो बीजेपीन गेलो आनी होच रुदोल्फ फेर्नांडीस बीजेपीन वचोन उदरगत करतलो म्हूण सांगपाक लागलो. उदरगत आमी डेव्हलपमेंट करपाक लागून येयल्ले आसा आनी हो बीजेपी सरकार हो डेव्हलपमेंटाचो सरकार म्हणलो. आनी आयज जे कोण येता आनी चिमलकारांकूय दिसलेले आसा जे तुजे सपोर्टर बीजेपीचे सपोर्टर हेंका पासून दिसलेले आसा की हो बीजेपीन कित्याक गेल्लो आसा. हितून कळटा की हांगा हत्यागिरी ही चालू आसा आनी ह्या हत्यागिरीक लागून कमिशनगिरीक लागून हो रुदोल्फ फेर्नांडीस थंय भितर पावलो. हेणे आयज एक स्टेटमेंट केलो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जो आसा तो डिलिंग करता आनी ते डिलिंगेक लागून हांगा आसा म्हणून. हांव ह्या रुदोल्फ फेर्नांडीसाक चॅलेंज करता तूं एकूच डील केल्ली आसा म्हणून दाखय. तूं म्हणटा आमकां फंडींग येता आनी ती फंडींगेक लागून तुमी करता म्हणून. तूं म्हणटा आनी कितें कितें घाली एलिगेशन तुवें घातली. आयज आमचे रेव्होल्युशनरीज आपणाचो पोट दवरून म्हटल्यार जमनीर कांयच नासतना उपाशी पासून रावन दीस रात एकठांय करून गोंया खातीर झुजता, आपल्या गांवा खातीर झुजता. आयज थोडे काम धंदे आपणाचे सोडलेले आसा आनी ते इतले डेडिकेशनान ह्या क्रांतीचे मोहिमेन फुडें आसा. आनी जेन्ना इतले डेडिकेशनान फुडें आसा आनी तितून एलिगेशन हो रुदोल्फ फेर्नांडीस करता हितून इतलेंच कळटा हो रुदोल्फ भियाल्लो आसा. हेच्या पयलू तुका आमी म्हणल्यार हांवें स्वता वचोन तुज्या ऑफिसान घरान वचोन तुका हांवें मेमोरेंडम दिल्लें जेन्ना नावशी मरिनाचो प्रोजेक्ट आहलो आनी तितून काकरा तुज्याच मतदारसंघाची विलेज लागता थंयच्या लोकांक ते इफेक्ट जाताले तेन्ना हांवें इनिशिएटीव घेवन तुका येवन मेमोरेंडम दिल्लें आनी तुका सांगलेलें की हेजेर तुवें सपोर्ट करपाक जाय, तुवें एक्शन घेवपाक जाय बिंग अ रुलिंग MLA. त्या टायमार तुवें कांयच करूं ना. त्या टायमार तूं ओगी रावलो, एक उतर पासून काडूं ना. तेन्ना कसली डील जाल्ली मरिना प्रोजेक्टाच्या टायमार तुजी कसली डील जाल्ली, कसली तुका बॅगां गावल्ली हेंय कळपाक जाय. कित्याक एक उतर पासून तुवें काडूं ना की बाबा आमचो गांव जावं काकरा आसूं जावं सायडीचो ऑशेल आसूं हे गांव जे लागता तुका सांताक्रूज विलेज आसूं हे गांवांत तुजीच विलेज पंचायत ह्या गांवांत तेन्ना कित्याक उलोवंक ना. आनी तूं सांगता की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष हांगा डिलिंगे करता. कसले डिलिंग केल्या तुवें करचो एक्सपोज, तूं एक्सपोज करतलो असो. तुका लास्ट टायम विधानसभेन तुका एक्सपोज केलो जेन्ना तुवें कुर्काचो तुवें आख्खे लँड फिलिंग केली आनी आख्खी ती लँड फिलिंग करून माती सगळी व्हांवून गेली. लोकांच्या जे कुर्काचे जे गांवांत सकयल गांवकार वाड्यार आख्खे माती येयली लँडस्लायड जावन. तेन्ना तूं आपणा ओग्गी रावलो मरे, तोंड बंद करून ओग्गी आसलो. कलेक्टरान ऑर्डर काडली, तुका एक्सपोज केलो, ओपनली एक्सपोज केलो. तूं असली नाटकां करता आनी ह्या वयल्यान आमकां सांगता शाणपणां. आतां तो लँड कोणाचो कोमुलदादाच्या प्रॉपर्टींच्यान तुमी त्या प्रॉपर्टींच्यान ट्रक व्हरोन भितर व्हरोन तुमी लँड फिलिंग केली. ती बीन माती खंयची ह्या स्मार्ट सिटीची. आनी तूं सांगता आमकां एक्सपोज करतलो म्हणून. कर मरे एक्सपोज. तुजे कडेन कापस्ताद आसा नाल्यार एक्सपोज करून दाखय. आनी कोण लँड डिलिंग आनी लँड हितून आसा ते आमीय दाखयतले. आनी तूं खंयची खंयची लँड होल्डिंग करता खंयचे खंयचे कितें आसा पळय हेंय आमी दाखयता. तुका दिसता आसतलें की आमी ओगी आसा म्हणून. तूं एलिगेशन घालता आसतना चिंतून घाल. आमी डॉक्युमेंटेशन घेवन एलिगेशन घालता आनी सारकी प्रूव्ह करता. विथआउट डॉक्युमेंटेशन आमी केन्नाच एलिगेशन घालूं ना. विथआउट डॉक्युमेंटेशन आमी केन्नाच तुमकां केन्नाच ब्लेम करूं ना. पण जेन्ना हो आपणाचो स्वार्थ आनी आपणाचो फायदो करपाक लागून हो रुदोल्फ फेर्नांडीस रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर अशें तोमणे मारता अशें स्टेटमेंट करता. आयज प्रत्येक रेव्होल्युशनरी जो आसा तांकां आयज दुखवल्ले आसा. उजो उजो करता म्हणटा, कोणाक गायो मारल्यो म्हणटा, कोणाक तुका गायो मारल्यो. आयज तुका फेस करपाक जायना आपणाच्या गांवच्या लोकांक. तुजे कडेन आयज कापस्ताद ना आपणाच्या गांवच्या लोकांक तुका फेस करपाक. हें रेव्होल्युशन आनी हें रेव्होल्युशन आमी करतले. उजो हो उजो म्हणटले आनी तुकाय उजो कितें तो कळटलो. तूं म्हणटा की कांय जावंक ना, खंय मतां जावंक ना, आनी कितें जावंक ना, चिमलान जावंक ना, आनी कितें जावंक ना. तूं त्या बस्तींचेर उठ्ठा. त्या बस्तींनी तूं थंय भोंवन भोंवन तूं आयज त्या बस्त्यांचोच जाल्लो आसा. तूं आयज गोंयकाराचो उरलेलो ना. आनी तूं गोंयकाराचो उरलेलो ना. सांताक्रूजान तुवें दाखोवपाक जाय आसलें की सांताक्रूज मतदार झाडपी मतदारसंघ जो आसा तो तुवें निवडून हाडपाक जाय आसलो. आमी कापस्ताद केली, रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षान कापस्ताद केली आनी तो मतदारसंघ निवडून हाडलो. थंय तुमी सीएमाक पासून हाडलो, मात आमी कापस्ताद करून तो निवडून हाडलो. आनी तुका हांव चॅलेंज करता, तुजे कडेन जाता कापस्ताद आसा नाल्यार तूं एक्सपोज करून दाखय. तूं आयज आमचेर
हे एलिगेशन जे घातला आयज आमी कोणाक पयशे दिनासतना आमी काम केल्लें आसा, आमी गोंयकारांक लागून भावुरलेले आसा आनी गोंयकारांचो विश्वास जो आसा तो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचेर आसा. आमी उलोवन दाखयता, आमी काम करून दाखयता आनी प्रत्येक जे कडेन अशें तुमी प्रोजेक्ट हाडटा लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना तूं तोंड फोडून सांगता की लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना सरकारान. अरे कसलो सरकार? तूं आमदार तुमचो, तुज्या आमदाराकूच कॉन्फिडन्सान घेवंक ना जाल्यार कसलो सरकार? तुवें रेजिग्नेशन दिवपाचें, सोडपाचो पार्टी. त्या मुखेलमंत्र्यान आयज म्हाका दिसता हेजे कडेन विचारपाक जाय ताका कॉन्फिडन्सान कित्याक घेवंक ना तें सांगपाचें. दामू नायकान सांगपाचें कॉन्फिडन्सान कित्याक घेवंक ना. तो आयज थंय सांगता आपणाक कॉन्फिडन्सान घेवंक ना म्हणून. सो हितून सिद्ध जाता ही हो जो पक्ष आसा हो पक्ष कोणाक कॉन्फिडन्सान घेवपाचो ना, तेंच्या स्वताच्या आमदारांक कॉन्फिडन्सान घेयना आनी तो प्रोजेक्ट हाडटा. पण आपणाक आतां दाखयलो म्हणटा तो असो आसा बरो आसा आनी कितें आसा आतां दाखयलो म्हणटा. हो इशू आसा केन्नाच्यान चालू, गेल्या त्या विधानसभेत पासून आमी काडलो हो इशू. सो हितून इतलेंच सिद्ध जाता की हो रुदल फेर्नांडीस आसा हो फोटिंगपणा करता, हो फक्त पिशान काडपाक सोदता आनी आपणाची पोळी भाजपाक सोदता, आपणाचें कितें डिलींग आसा ह्यो डिलींग करपाक सोदता. आनी तुका समज हें आसा नाल्यार तूं दाखय, आमी रेडी आसा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स समर्थ आसा, तुजो कितें आसा तें एक्सपोज करपाक, तुका कितें फुडें दाखोवपाक आसा तेंय आमी रेडी आसा आनी तुजें खंय खंय कितें इलिगलिटी जाल्या तेजोय रिपोर्ट काड, आमी घेवपाक रेडी आसा. देव बरें.